The NHAI has revised toll rates at Sukikulan Toll Plaza on National Highway 166S road linking National Highway 66 with Mopa Airport. From August 10, cars, jeeps and vans will pay Rs 45 one way and Rs 70 for 24-hour return trip. The hike has drawn criticism from citizens and Congress spokesperson Advocate Jitendra Gaonkar. आज गोवा गव्हर्मेंटान एक नोटिफिकेशन जारी केला आणि तातून तांच्यांनी म्हटला की जो मोपा लिंक रस्त्याचेर तो टोल आसा ताजेर खंय चार्जीस आता जावपाक सुरू जातले ऑगस्ट म्हयन्याच्यान ते अप टू 31 मार्च 31 मेरेन आणि हे तशेंच उरतले म्हणून पेडणेकारांक एक आश्वासनां दिल्ली ह्या सरकारान की एअरपोर्ट जाल्या उपरांत पेडणेकारांची उदरगत जातली वेगवेगळ्या क्षेत्रांत, जावं ते ट्रान्सपोर्ट क्षेत्रांत म्हण, जावं ते एम्प्लॉयमेंट क्षेत्रांत म्हण, आणि अशें आमिशां दाखोवन ह्या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान पेडणेकारांक फटयले आयज मेरेन. ह्या पेडणेकारांनी टॅक्सी कावंटर मेळोंक जाय म्हणून आंदोलन केलें. आंदोलन केल्या उपरांत सरकारान तडजोड करून खंय तरी तांकां अकोमोडेट केले, पूण ते अधिकृत सुद्दां करूंक ना अजून टॅक्सी कावंटर. ताज्या उपरांत वेगवेगळ्या वाटेन हो सरकार आणि GMR पेडणेकारांक खास करून लोकल आसा तांकां त्रास करपाचो एकय संदी सोडलेली ना आसा ह्या GMRान. आणि हो GMR जो आसा हो आपणाक जाय ती मनमानी करता. एकदां थंयसर पार्किंग प्रायजां वाडयता, एकदां थंयसर विजिटर चार्जर दवरता, जणू काय हो एअरपोर्ट जो आसा हो एअरपोर्ट हेजो मालकी हक्क आसा म्हणून GMRाचो. म्हाका दिसना की सरकार कित्या खातीर उगी रावता. आणि हे जे टॅक्साचे लेवीड आसा, हे जे टोलाचे हे आसा टॅक्सीस आसा, हे म्हाका दिसता हे करून आयज जे लोकल टॅक्सीवाले आसा तांकां काबार करपाचो हो प्रयत्न चालू आसा. दुसरी गजाल की आयज हे टॅक्सी लावन हे टॅक्स वाडोवन हे चार्जीस वाडोवन आयज लोकल टॅक्सीवालो जो आसा हो कंटाळून थंयसर सोडूंक जाय, जेणे करून GMRान म्हाका अशी डावट मारता की हेंचे खंय तरी षडयंत्र आसा की एक खंयची तरी एजन्सी हायर करून जशे कॅब एग्रिगेटर आसा तांकां हाडपाचो हो प्रयत्न चालू आसा. आणि ह्या प्रयत्ना खातीरच हे अशे गजाली GMR करता आनी सरकार हेका हँड इन क्लोज आसा. सरकार हेका इनडायरेक्टली सपोर्ट करता असो हेचो निष्कर्श जाता. सो ह्या गोष्टीक आमच्या काँग्रेस पक्षाच्यान खर विरोध आसा. आम्ही टॅक्सीवाल्या बरोबर आसा, जी टॅक्सीवाले जे भाव आसात जे स्टेप्स घेतले त्याच्या बरोबर आसा. आणि हो जो टोल चार्जीस आसा हो टोल चार्जीस लावपाची गरज ना, कारण आयज आमच्यो पेडणेकारांच्यो जमनी गेल्ले आसात, आयज पेडणेकारांक फटयल्ले आसात. आणि अशा रितीन पेडणेकारांक आनी पिळपाचो प्रयत्न करता जाल्यार आमी उगे रावचे ना. म्हाका दिसता सरकारान हेचेर विचार करचो. आणि जो GMR आसा आपणाची मनमानी करता हर एक गजालीन, ताका खंय तरी चाप लावपाचो प्रयत्न करता. आयज सरकार तेंच्यो इतक्यो तांकां सरकाराक देणे असून सुद्दां थंयचे कोट्यांनी रुपये पयशे माफ करतात. कित्या खातीर? हे टॅक्सीवाल्यांचे करा मरे लोनाचे माफ, करोडांनी तांकां माफ करतात तुमी पयशे, आणि टॅक्सीवाल्यांक कित्याक तुमी त्रास करतात. सो म्हाजो एक मागणी आसा, सरकारान हे जे नोटिफिकेशन जारी केला किंवा ही माहिती प्रसार माध्यमांतल्यान येयल्या ही फाटी घेवची आणि आयज मेरेन जो टोलाचे पयशे आहा ते फाटी घेवन सगळ्यांक व्यवस्थित अकोमोडेट करची, इतकीच मागणी आसा. ऑगस्ट पासून हांगासर जो टोल नाक्याचो रेट आहा तो रेट दर वाडलेलो आसा. त्या खातीर जे आमचे थळावे टॅक्सीकार आणि जे कोण मोपा विमानतळाचेर सदांच टॅक्सीन प्रवास करतात तांची नाराजी व्यक्त केल्ली आसा तेंच्यांनी. आणि हाचेर सरकारान लक्ष दिवन जे थळावे आमचे स्थानिक टॅक्सीकार भाव आसात तांकां रेट कमी दवरचो. खरें म्हटल्यार हो मोपा विमानतळ सुरू जातकणी आपल्या पेडणे म्हालाचो सर्वांगीण विकास जातलो अशी लोकांची आशा आशिल्ली. ज्यांच्यो जमनी गेल्यात तांकां खंय तरी मोबदलो मेळटलो अशें तांकां दिसतालें, ज्यांकां नोकऱ्यो मेळटल्यो अशें आशिल्ले. पूण हो प्रश्न आजून मेरेन सुटोंक ना. तब्बल 1 कोटी परस चड चौरस मीटर जागा ह्या मोपा विमानतळा खातीर घेतलेली आहा सरकारान. आणि फक्त 24 ते 25 लाख चौरस मीटर जागेत हो मोपा विमानतळ उभारलेलो आसा. आणि 75
लाख चौरस मिटर जागा अशीच पडून आसा. हांगासर भविष्यान व्हडले व्हडले प्रकल्प येवपाचे आसा आनी ती जागा कोणाच्या घशान वयता हो प्रश्न थळावे नागरीक आणि शेतकार व्यक्त करत आसात. सरकारान हाचेर लक्ष दिवन मोपा विमानतळाचो कोणाक फायदो जाला. खरें म्हळ्यार हो मोपा विमानतळ जेन्ना सुरू जावचो म्हणून आख्खे पेडणेकारांनी जन आंदोलन उबारलेले, रस्त्यार आयिल्ले आणि लोकांकय दिसताले की मोपा विमानतळ जाल्या उपरांत आमचे प्रश्न सुट्टले, आमकां व्यवसाय मेळटलो, नोकऱ्यो मेळटल्यो. पण ते नोकऱ्यो आजून मेरेन मेळोंक ना. थळाव्या टॅक्सीकारांचे प्रश्न सुटोंक ना. तांकां वेवस्थीत जाय तो मोबदलो मेळोंक ना आनी सरकारानय ताचेर जाय तशे प्रयत्न करूंक ना. हाचो मोबदलो जर कोणाक मेळ्ळो तर सरकाराक वेवस्थीत महसूल मेळटा. पूण ज्यांच्यो जमनी केलेल्यो आसा, जे महसूल सरकाराक कडल्यान मोपा विमानतळा कडल्यान जो महसूल मेळटा तितलो अर्दो वांटो ह्या शेतकाऱ्यांक जेंचे जमनी गेले ताका कित्याक दिवंक ना. आयज मेरेन जांच्यो जमनी गेल्यो तांकां कसलोच मोबदलो ना, नोकऱ्यो ना आनी मोपा विमानतळाचेर जे ल्हान ल्हान वेवसाय जाता थंयसरय तांकां प्राधान्य दिवंक ना. आतां आमी पळयता खुबशे वाटेसून सांखळी सत्तरीच्यान व्हडले व्हडले बशी जे आमचे कामगार आसात ते कामगार ह्या मोपा विमानतळाचेर येता. पूण हांगासर आमचे पेडण्या म्हालासून एकूय बस कामगारांक घेवन मोपा विमानतळाचेर कित्याक वयना, जेणे करून दिसून येता की पेडण्याचे भुरगे ह्या मोपा विमानतळाचेर ना. भुमिपुत्रांचेर अन्याय जाल्लो आसा. हो अन्याय सरकारान दूर करपाची गरज आशिल्ली. आनी आतां 10 ऑगस्ट पासून हो जो टोल नाको आसा त्या टोल नाक्या वयलो रेट वाडयल्लो आसा. त्या टोल नाक्याचो जो थळाव्यांक फायदो जाय तो फायदो सरकारान करून दिवचो. रेट जो हाय वाडयल्लो आसा तो रेट कमी करचो अशी थळाव्यांची मागणी आसा. हांव निवृत्ती शिरोडकर.